असं स्वप्नीश स्वप्नीश तुमकां काल फोन कॉल थ्रेट येयला म्हणून तुमी कंप्लेंट केले रातचे कितें महानंदान तुमकां कितें म्हटलें कॉलार तेंचो वॉयस सामको थ्रेटनिंग आसलेलो आनी अपशब्द वापरपाक लागले की म्हणपा लागलो तुजो व्हिडियो आपूण पळयलो आपल्याक आवडोंक ना तुका सांगता म्हणपा लागलो तूं BJP कार्यकर्त्यांचेर काय उलोवचो न्हू आनी इट्स ऑल स्टार्टेड फ्रॉम द BJP कार्यकर्त्यांचेर तूं काय उलोवप न्हू आमी देशभक्त तुमी देशद्रोही त्या लेवलाचेर पावले तुमी देशभक्त आमी देशद्रोही आनी आमी हिंदू आनी हे म्हटले तो कितें उलयतालो ताकाच समज नासलेली टोन थ्रेटनिंग आसलेलो बॅड वर्ड्स वापरताले एज अ प्रिकॉशनरी मेजर आमच्या साथीदारान आमकां सांगले म्हटलें प्रोसिजर करया पुलिसांक सांगया कळोवया फुडें कितें जाता तें मागीर कायद्याच्या हिशोबान कितें घडटा तें पळोवया म्हणून टू एन एक्सटेंट तेणी काल आमकां फोनार कितें सांगलें म्हणपा लागलो पळय तूं खंय आपयता थंय आपूण येता आनी दाखयता म्हणपा लागलो तूं सांग खंय येवपाचो तो आमी सोमते पुलीस स्टेशनार येयले आनी पुलिसांक सांगलें ताका फोन करून आपय तेणी सांगला तूं आपयता थंय येता म्हणून सो रातचे ते येवंक ना सकाळी आयज आपयले आतां दोगांयकूय पुलिसान आपोवन बसयले तांकां आमी एकूच रिक्वेस्ट घातली पळय म्हटलें जाता आमी समजता वायट दिसता लोकांक आनी आपूण जेन्ना असमर्थ आसता पळय चेंज घडोवपाक तेन्ना शूट द मॅसेंजर सिंड्रोम आमकांय खबर आहा सो वी अंडरस्टँड एवरीथींग म्हटलें तूं सॉरी म्हण विशय मिटोवया कित्याक तर आमकांय व्हडलेशे हितून टायम घालपा सारको आमचे कडेन व्हडलोसो टायम ना असल्या लोकांच्या फाटल्यान लागपाक म्हण ऑन द कॉन्ट्ररी ते पुलिसा समोर आमकां सांगता तूं आमकां सॉरी म्हण काय तुज्या असल्यांचे आमी आयकोन घेवपाक तयार ना म्हणून मागीर पुलिसाक सांगलें तुमी तुमचो कितें प्रोसिजर आहा तो करा ओके हरशी तेंचो एक्चुली कितें सेंटिमेंट हर्ट जाला म्हणटा हिंदू सेंटिमेंट कितें म्हणटा एक्चुली आपल्याक वायट दिसलें खंय जे व्हिडियोन हांवें म्हटलें पळय नवरात्रांचेर व्हिडियो आसलेलो विथ रिस्पेक्ट टू 9 दिसांची नवरात्रां आमची तितूंतले 2 ज्यो गॉडेस आहा 2 ज्यो देवी आहा तेंचें वाहन जें आसा पळय हिंदू धर्मान प्रत्येक देव देवतांचें एक वाहन आसता लायक आमच्या गणपतीचो उंदीर आसा तशें हे 9 दिसांची ज्यो 9 देवी आसा तितूंतले 2 देवींचें वाहन वाघ आसा तर आमी कितें सांगलें तुमच्या सरकाराक ह्या BJP सरकाराक वाघ नाकात म्हणून तर तुमी टायगर रिजर्व जो वयल्यातल्यान येयला सेंटराच्यान येयला नोटिफाय करचो म्हणून हायकोर्टान सांगला नोटिफाय करा म्हणून ते तुमकां करपाचें ना जाल्यार तुमी देवी पुजतल्यात तेंच्या वाहना व्यतिरिक्त जावं शकना न्हू आनी जेन्ना हे पक्षाकूच नाका तुमचे जर पक्षाचीच जर बाजू आहा की आमकां वाघ नाका गोंयांत तेंचें स्थानूच ना गोंयांत म्हणून जाल्यार तुमी आमी नवरात्रांक ते 2 दीस कित्याक पुजतात ते पुजू नाका तुमी तुमच्या मंत्र्याक आनी तेंच्या घरकारणीकूच पुजा म्हणून हांवें सांगलें स्वाभाविकूय आहा तुमकां जर तेंचे आमच्या देवी देवतांचें वाहन नाका तुमच्या स्थानान जाल्यार देव देवता कितें फक्त चित्रां हेजे चिकटोवन पुजा करपाक जाय आनी आमकां भायर येवन आमी हिंदू म्हणून नाचोवंक जाय ही आमकां असले उपकार केले ना न्हू आमी धर्म आमचो घरान करता आमी कितें करपाक जाय तें सगळे देवी देवतांची पुजा करता पूण हेंच्या सारकें आमी धर्म घेवन राजकारण करिना आनी जेन्ना खरो धर्माचें युद्ध येता पळय हे तेन्ना न्हू अधर्मांची बाजू घेवन लढटा पळय हे असले लोक हेंचे कडेन कांय जावचेलें ना ताका काल राती फोनार तो म्हाका जेन्ना सांगतालो पळय हेच सांगलें की म्हटलें हे तूं आतां जें म्हाका सांगता पळय तुमच्या पक्षाच्या पार्टीच्या मिटिंगेन वचून उलय नेक्स्ट टायम म्हाकाय फोन करपाची गरज पडची ना कित्याक तर म्हाका कारणूच मेळचें ना हेंच्या विरुद्ध उलोवपाक तुमी टायगर रिजर्व नोटिफाय करा म्हाजे कडेन विशयूच ना उलोवपाचेर मागीर तेजेर हें करून दाखया न्हू तुमी म्हाजें तोंड बंद करा चला जाता भाजप कडेन त्या एका 70च्या मंत्र्याक लागून तुमी अख्ख्या तुमच्या कार्यकर्त्यांनी पक्षांची धजा उडोवंक लागला लायकेचेच न्हू तुमी आमकां ब्लेम करून अर्थ ना तुमचे व्हिडिओचे एकूच हेतू असले की टायगर रिजर्व तुम्ही पुजता जाल्यार टायगर रिजर्व जाल्यार आमचे हे उरता म्हणून आमच्या धर्मान प्रत्येक देवी देवताचें एक वाहन आहा आनी जितलो मान देवी देवताक आहा तितलो मान त्या वाहनाक आसता हिंदू धर्मान तर तशें आहा आतां जेन्ना हे BJP पक्ष वाघ जो ह्या नवरात्रांत 2 देवीचें वाहन आहा वाघ गोंयांत नाका म्हणटा नोटिफाय कर म्हणून सेंटराच्यान येयल्लेले आहा हायकोर्टान सांगलेले आहा ते आमी करचे ना म्हणटा जाल्यार तुमी नवरात्रांक त्या देवीची पुजा कशी करतले मोस्ट लॉजिकल क्वेश्चन हे उत्तर दिवचें न्हू तेंच्यांनीच दिवचें तर वायट दिसलें शूट द मॅसेंजर केलो म्हणून
प्रश्न सॉल्व जावचेले ना। आतां दोतोरान जर येयलो आनी तुका सांगलें की बाबा रे तुका तुजी किडनी सारकी ना म्हणून तूं डॉक्टराकूच ब्लेम करतलो, तुवें सांगलेंच कशें किडनी सारकी ना म्हणून, तुका तुजे आपले संवयो इम्प्रुवायज करच्यो पडटल्यो न्हू। आमी तेच सांगता। तुमचेर एक केस रजिस्टर केला स्वप्नील शेर्लेकरान की थ्रेट दिले म्हणून, अशें कितें सांगतलें? नमस्कार। सगळ्यान पयलीं हांव नवरात्रेच्यो तुमच्या प्रेस माध्यमांतसून सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। हे जे दीस आसा ते खरें म्हणल्यार बरे हिंदू धर्मांतले बरे देवीचे दीस जाल्लेले आसा। काल ज्या पद्दतीन एक व्हिडिओ व्हायरल जालो तो कोण तो स्वप्नील शिर्लेकार म्हणपाचें म्हणजे म्हाजें तेजें पर्सनली रिलेशन ना, हांवूय ताका कितें वळखता अशें ना, पूण खुबशे व्हिडिओ तेजे हांव आयकतालो। पूण ज्या पद्दतीन तेणी काल जो व्हिडिओ काडलो म्हाका ताट मानेन सांगूंकशें दिसता की हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो लास्ट 35 इयर्स आनी सर्वप्रथम आमी देश म्हणटा हांव देशप्रेमी आहा, म्हाका देशा बद्दल अभिमान आसा आनी आज हांव ताट मानेन सांगूंक शकता की ज्या पक्षाचें हांव काम करतालो त्या पक्षाचो आज पंतप्रधान आसा आनी जगाक दाखोवन दिल्लें आसा की भारत देश भारत माता ही कितें आनी आमच्या देशाक जो आज सन्मान मान जो मेळटा फक्त भारतीय जनता पार्टीच्या लोकांनी जे कितें सरकार देशान घडयलें आनी त्यामुळे जो पंतप्रधान जालो म्हणून हें जाल्लेलें आसा। त्या पंतप्रधानाच्या अगेन्स्ट उलोवप ओके अंडरस्टूड जाता, पूण ज्या वेळार तो देवाचेर पावता, नवरात्रेचे देवीचेर पावता की भाजपवाले हे नालायक लोक आसा, हे भाजपवाले हलकट लोक आसा, हलकट कळ्ळें, परत तेंच वापरतालो। आमी लाचार लोक भाजपचे कार्यकर्ते आसा, जे भाजपची जी पूर्ण टीम आसा ती लाचार आसा। ते म्हणटा तेणी अशें म्हटलें की आमी भाजपच्या लोकांनी मोस्टली की देवीची खंय पुजा बिजा करच्यो न्हू, आमी खंय तेजी तोंड सुद्दां देवीच्या पळोवपाचे लायकीचे ना, वो एकदम चुकीचे अपशब्द तेणी वापरलेले आसा। त्यानंतर तो वागाचेर वयता कितें वयता तेजेर कांयच म्हजें म्हणणें ना, वयचो तेणी सगळे वयचो। मंत्र्यांच्या बायलांच्या फोटवांची खंय आमी पुजा करची म्हणजे ह्या दिसांनी त्या देवीचो अपमान करप, भारत मातेचे म्हणजे ज्या भारत मातेन ज्यो महिला त्यांचो तेणी अपमान केलो, अश्यो खुबश्यो गोश्टी तो उलयता। त्या हेजेर व्हिडिओचेर तुमी जायना तो पोवचो तो कितें उडयला म्हणून तेजे कडेन हांवें राती फोन केलो, 3 फावटी फोन केलो, तेणी घेतलो ना म्हणून हांवें तेजे कडेन जो कितें तेजे कडेन विचारपाचें आहा तें म्हाज्या पद्दतीन ताका विचारलें। हांव नकळो आसलो की तो हें करतलो आनी ताका सांगलें हांवें तूं रेकॉर्डिंग केलें आतां, आनी तेणी पुलीस कंप्लेंट केली, म्हाका पुलिशेन आपयलो। हांवें जें कितें पुलिशेक सांगूंक जाय तें सांगलेलें आहा, हांव जें कितें शब्दान शब्द उलयल्लो आहा अजुनूय सांगता हांव उलयल्लो आसा। ताका हांवें सांगलें निमणें जेन्ना तो खापरेश्वराचेर पावलो तेन्ना सांगलें हांवें ताका तुजी अक्कल कितें ती कळटा म्हटलें ताका हांवें, कारण तो म्हाका म्हणलो तूं खापरेश्वर काडटा नासलें मरे, तूं न्हिदलेलें मरे। हांव ताका सांगलें खापरेश्वर काडपाचें काम आमी करूंक ना, कारण तें पाप केल्लेलें आसा। खापरेश्वराक जे कोणी काडला तेंच्यांनी पाप केला, तेंचो नाश जातलो 100% कोणी काडला पळय तेंचो। पूण खापरेश्वराक ज्या जाग्यार येवपाक जाय आसलो थंय हाडपा खातीर माननीय आमचे खासदार आमचो श्रीपाद नायक आनी आमचे मुख्यमंत्र्यान आनी जी आमकां जी जागा दिली अशोक क्षेत्रपाल, राहुल क्षेत्रपाल आनी श्रीनिवास नायक त्यांची जागा दिली, तो देव थंय येयल्लो आसा। हांव परत तांकां धन्यवाद म्हणटा की आमच्या मनांतलो देव आमच्या मनांतलो जाग्याकार थंय येयल्लो आसा। हें तेजे कडेन राती हांवें फोनाचेर हें केल्लेलें आसा म्हणून म्हाका आपयल्लो। आतां पुलीस स्टेशनान कितें सांगलें तुमकां? पुलीस स्टेशनान म्हाका विचारलें तुमी फोन केल्लो, राती म्हाका 11 फोन येयल्लो। हांवें सांगलें आत्तां रातचो ना, फाल्यां सकाळीं येता म्हणून। त्या प्रमाणे हांव 10 आपयल्लो, हांव येयलो म्हाज्या टायमार। जें कितें म्हाका तेंच्यांनी विचारलें तें हांवें सांगलें, तें काय तेणी सांगलें जें कितें आहा तें आमी कायदेशीर कितें आहा तें करतलें म्हणून, अवश्य करचें। तेणी वाघाचे बद्दल कितें सांगलें म्हणजे तो विशय तो जे मंत्री ते अभयारण्य तेजेर म्हाका वचपाचें ना, कारण हांव मंत्री ना आनी हांव स्पोक्स पर्सनूय न्हू बीजेपीचो। पूण हेजो कार्यकर्तो म्हणून जेन्ना तो कार्यकर्त्यांक उद्देशून जें कितें वायट उलयलां तें म्हाका तेजें पटोंक ना म्हणून ताका सांगलें। तुमी हिंदू धार्मीक देवाचे पुजा तेज्याच बद्दल हांव आतां अजुनूय परत सांगता, हांव भारत मातेंतलो, हांव भारतीय आसा, हांव एक हिंदू आसा आनी गोंयच्या हितून हांव भंडारी समाजाचो आसा। म्हाका देवांचें सगळें आसा आनी हांव खूब देवाचो भक्त। तुळजा भवानी म्हाजी माता, म्हाजी आई म्हणटा हांव, तिका उलो केल्या शिवाय म्हाजो दीस सुरू जायना। आनी आज तिजो हो म्हणटा तो उत्सव, हो ह्या उत्सवा दिसा तिजो अपमान हो हें म्हाका सहन जायना जालें। तुमी आयका तो तेजो हें शब्द आयकात तेजे,
कशा पद्दतीन तेणी देवीक आमी खंय देवीचेर तोंड पळोवंक शकना, आमी पुजा करूंक शकना, जे देवीचे खंय आमी कपडे घालता ते कलराचे तेका आमी फॅन्सी ड्रेस वाले, हें बरोबर न्हू तेजें. हेजेर पळोवचें तुमी, लक्ष दिवचें तुमी, आयका तुमी, म्हाजेंच नाका तें हें करा आनी तुमी जें कितें आहा तें पळया.